पयलीं सगळ्यांक पयलीं आमचे मंत्री बाबाक आभार आसा आमी सगळे आख्खे मुर्मगांवचे, कित्याक हालींच तेंच्यांनी आमच्या मुर्मगांव फोर्टाक विजीट दिली आनी खरेंच म्हणल्यार तो इतलो ब्युटिफूल फोर्ट आसा सरान पयला. बट आयज तो मॅक्सिमम जो फोर्टाची जी जागो आसा तो आयज खंय तरी आमचे MPT म्हणटा तेंच्यांनी एक्वायर करून दवरलेलो आसा. जो गव्हर्मेंट आर्कोलॉजीचो जागो आसा तेंच्या अंडर तेंच्यांनी जागो करून दवरलो आसा. तसो थंयसर एक ब्युटिफूल एक रिगल पॅलस म्हणून आसा जे आमचे मंत्री बाबान पळयलेलो आसा. इतलो पयलींचो पॅलस आसा, इतले वायट परिस्थितीन आसा स्पिकर सर, कित्याक आयज तेंच्यांनी पयला तेन्ना पयल्या उपरांत ताका खरेंच तो एक वायट गजाल दिसलो. बेगीनच्या बेगीन रिस्टोर जावचो हो आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांचो डिमांड आसा. हांव मागता मंत्र्यान होवूय एक सिरियसली तेंच्यांनी हो हेजेर विचार करचो म्हणून स्पिकर सर. माननीय सभासदान जेन्ना आमकां नजरेन हाडले तेन्ना आमी थंय विजिटी केल्ली आनी विजिटा वेळार 200-300 लोकय ज्या भावनेन थंय आयले की कांय काळ शिवाजी महाराजांचोय म्हणजे त्या गडावेल्यान जाताले आनी खुबशे मराठाचे एक आदरस्थान अशें म्हणून थंय पळयतात आनी म्हाका लोकांनी केले. पूण हाच्या मदीं आमचें दुर्लक्ष जाल्ले कारणान MPTचें एनक्रोचमेंट इतके मुखार पावले. MPTन फुडें एक व्हडली गेट घाल्ली आसा आनी तेच्या नंतर भितर वचपाक जाय. म्हणजे फोर्टाक सादारण एक्सेस कोणाक मेळना, कारण फोर्टान भितर वता आसतना MPTचे पास काडून वचचें पडटा आनी कित्या खातीर वता, कशें वता, पर्यटकांक येना. दीस इज अ सिरियस. इमिडिएटली आय हॅव रिपोर्टेड टू दी हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर, कारण सेंट्रल गव्हर्मेंट किंवा मार्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट हे सगळे आमकां तांचे कडेन उलयतालो जर जाय सरकार म्हणून आमी कितें ते निर्णय घेवपाक जाय. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी ताबडतोब आयज MPTचे जे प्रशासन आसा, आमचे जे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे कलेक्टर आसा आनी हांकां सगळ्यांक एक संयुक्त बैठक घेवन ताचेर ताबडतोब तोडगो काडपा खातीर आमी प्रयत्न केल्ले आसा. मेन टायम आमी MPTचे जे ऑथॉरिटीज आसात, प्रशासन आसा, तांकां एक्सेस टू पब्लीक फोर्ट दिवपा खातीर आमी सांगिल्लें आसा. स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिल्लें आसा की दे शुडंट ते केन्नाच हांगच्या लोकांक स्टॉप करपाक जायना. ऑल्सो रिक्वेस्टेड MPT टू हँड ओवर दी वायस रिगल पॅलेस म्हणटा आसा पळय न्ही ती रिस्टोर. अ ब्युटिफूल प्लेस. म्हाका दिसता की 500 वर्सांच्या पयलीं वायस रिगल म्हणजे त्या वेळार थंय कांय काळ थंय वायस रिगल वायसरॉय बी रावताले आनी ताजेर MPTन कब्जो केलो आनी आयज ते पयले जर जायत मोडपाक मोठे दायज म्हणपाक जाता आमी गोंयान भितर तांणी करून दवरिल्ले ते रिस्टोर केल्ले किंवा ते सांबाळून दवरले जर जायत जाल्यार आमकां खूब. म्हणून हांव सरकारा कडेनय मागतां येदी व्हडली वास्तू मेनटेन करपूय खूब कुस्तार आसा. म्हाका दिसता की आमी थंय रेवेन्यू जनरेशनान केले कोणाकय दिले जर जायत जाल्यार टू रिस्टोर इट एंड टू यूज इट एंड क्रिएट अ रेवेन्यू फॉर द स्टेट. ह्या पद्दतीन आमी ते रिस्टोर करपाक घेतात. म्हाका दिसता की माननीय सभासदांचे सदस्यांची तांच्या आय थिंक तुमच्या सॅटिस्फॅक्शनाक उतरपी सारकी म्हणजे उतर हें आयिल्लें आसा आन्सर्स रिप्लाय. तुमी हें रेजोल्युशन विथड्रॉ करचें. वी वील सी टू दॅट युअर इंटेंट आनी तुमचो जी इच्छा आसा ती पूर्णता करपा खातीर आमी काम करतले. पळयतात गोवा न्यूज हब.